Today, today we have come to Kandolim Village Panchayat to meet the Sarpanch, taking the biggest issue of Kalangut constituency, that is the development at the Sikerim hill. अशें आमकां कळून येयलां आनी त्या डॉक्युमेंटाच्या हेचेरसून कळटा की गव्हर्मेंट हॅज गिवन द लीज टू अ इंडियन हॉटेल, that is a Tata group of hotels, around 3 lakh square meters. ये 3 लाख स्क्वेअर मीटर म्हणजे आख्खो प्लेटो. ऑल्दो द सिकेरीम हिल चेंज जावन आसा एक मोन्युमेंटल एंड प्रोटेक्टेड एरिया, हे प्रोटेक्ट करचे सांडून गव्हर्मेंटान आयज थंय एंटायर डेव्हलपमेंट करपाक टाटा हॉटेल्साक दिल्लेलें आसा. ह्या हेचेर आमचो एक निशेध आनी हेच्या बद्दल डिस्कस करपाक आमी सरपंचाक मेवले. And we were very happy to meet the Sarpanch. तेणीन दाखवले आपणाचो full opposed to this project, and he said that entire village panchayat Kandolim has opposed this project. ह्या हेचेर तेणीन आमकां full support extend केला की no matter that we will not allow this project to come up over there, we will fight it out. And with this, through this media, we give the call to entire villages of Sikerim, Kandolim and the Kalangut constituency overall to come in support of this, so that we stop this project, which is the totally destructive project of village Kandolim. वो ताज प्रोजेक्ट पळय आतां प्रपोज केला इन 13 ऑगस्ट 2024. हो लीज एग्रीमेंट तेणी रिन्यू केला आनी हो प्रपोजल तेणी ऑलरेडी टुरिजम डिपार्टमेंटाक दिला आनी कन्सर्न अथॉरिटीक दिलेलो आहा, टावन प्लॅनिंग आनी कलेक्टराक. हो प्रोजेक्ट आमी ओपोज केल्लो इन 2001. हो प्रोजेक्टाचेर पंचायत ग्रामसभांनी रेजोल्युशन घेतलेलें की हो प्रोजेक्ट थंयसर दिवचें न्हू म्हणून, आनी थंयसर एक बॉटॅनिकल गार्डन करचें म्हणून. हें 2001-2002 जालेलें. टील देन आमी तो फॉलोअप करीत आसले आनी तो प्रोजेक्ट बंद आसलो. आतां तो परतूनय ते प्रोजेक्ट कॉमेस करूंक सोदता आनी आयजूच आमी आमच्या सरपंचाक मेळोन तेजे कडेन कॉन्फिडन्सान घेतलेलो आहा आनी तेणें आमकां फूल सपोर्ट दिलेलो आहा, सांगून की आमी हो प्रोजेक्ट थंयसर येवन कसलेच दिवचो ना म्हणून. आनी तेणींनी पंचायत रेजोल्युशन घेतलेलें आहा, तुवें प्रोजेक्ट हो येयत जाल्यार आमी ओपोज करतले म्हणून. हो प्रोजेक्ट म्हाज्यान म्हणूं येता, आमी सगळ्या आख्या गोंया भुटानी प्रोजेक्टाक लागून झगडटा, पूण हो 3 लाख स्क्वेअर मिटर्स, नॉट 30,000, हो 3 लाख स्क्वेअर मिटर्स प्रोजेक्ट हो आमी सगळ्यांनी ओपोज करूंक जाय. पयलो आमी सिकेरी कांदोलीन ओपोज केल्लो इन 2001-2002. आतां आमी सगळे कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी नॉट ओन्ली कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, आमकां सगळ्यांचो आख्या गोंयचो सपोर्ट जावो हो प्रोजेक्ट बंद करपाक. हो ताज्याचो प्रोजेक्ट सिकेरी दोंगरार येता पळय तो बीग डिजास्टर म्हणून जाता आमी, कित्याक ती फ्लोरा फावना तशी जायतीं जनावरां थिंगासर आसता. आनी दुसरें म्हणल्यार आनी बॉटनिकल आख्खे दोंगर तो बॉटनिकल जावन आहा. आनी दुसरें सांगचें म्हणल्यार हें तर ते सिकेरी दोंगर आयिल्ले आख्ख्या टोटल डिस्ट्रक्शन जातलें, कंप्लीट डिस्ट्रक्शन, सगळो नेचर काबार जावंक ही गंभीर परिस्थिती जावपाचे चान्सीस आसा. सो सगळ्यांनी मागता आमच्या आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी ह्या प्रोजेक्टाक एगेन्स्ट सपोर्ट करचो आनी हें जावंक दिवचें ना म्हणून. आयज आमी कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरम मेंबर्स आनी कोर कमिटी कांदोळेच्या सरपंचाक मेळोंक येयल्ले रिगार्डींग सिकेरीच्या दोंगरार डिस्ट्रक्शन प्रपोज केला पळय ताका. थिंगासर व्हडलो ताज्याचो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा 3 लाख स्क्वेअर मिटरांनी. आमच्या आग्नेल बारेटोन सांगला पळय ते भाशेन हो जावन आसा एक व्हडलो डिजास्टर आमच्या गांवकारांक आनी आमच्या नेचराक. हो सिकेरीचो दोंगर जावन आसा फामाद दोंगर आख्या संवसारभर, आनी तो तर डिस्ट्रॉय जालो जाल्यार आमची नेचरल ब्युटी आमच्या गांवची काबार जातली. तेन्ना आमकां सरपंचान बरो तेंको दिला, तेजेर आमी
तो ओपोज करपाक तेन्ना सगळे मेळोन आमी कलंगूट कॉन्स्टिट्युन्सी सरपंच आनी तशेंच सगळे गोंयचे आमचे एक्टिविस्ट ह्या दोंगराचेर आमी कांयच येवंक दिवचें न्हू आनी हो आमी सांबाळपाक आमी सगळे एकवटान वावरोया.